आंदोलन करता तांकां सांगालें तिसरी गोष्ट 39A जे आसा पळय आतां आंदोलन चलता आमचो टिचर आसा वाटल्यान पळय ताका खबर आसा बोरये कितले प्लॉट कोणी केले काय ना बोरये जे प्लॉट केल्या ताका कितें आशिल्लें आवय बापूय सगळे लोक म्हजे बरें येताले जवळ जवळ 28 प्लॉट ह्या लोकांनी जे 10 वर्सां पयलीं घेतिल्ले तांकां घर बांदपाक मेळनाशिल्लें अशें कोण टिचर आशिल्ले प्राथमीक शिक्षक कोण पुलिशे आशिल्ले कोण सादे क्लार्क आशिल्ले कोण गव्हर्मेंटाचे प्यून आशिल्ले अशा लोकांनी हे बारीक बारीक प्लॉट घेतिल्ले तांकां आमी आतांले कोणाक पयशे दिवन करूं नाका आमी कोणा कडच्यान पयशे घेवना आमी चिंतपाक जाय ह्या लोकांक कोणी फटयले त्या मनशाक आमी सोदून काडपाक जाय आमी नाका तें आंदोलन करता आज आमकां ह्या सरकाराच्या माध्यमांतल्यान कितलेशेच लोकांक थंय घर बांदपाक मेळ्ळें म्हाका सुद्दां येवन आमचो प्रपोज क्लब आशिल्ले तांणी 2 जाणांनी प्रपोज क्लबान प्रपोज क्लब म्हणजे पळय आमचो आडपयकार आसा तातूंत एक उच्च शिक्षीत क्लब तातूंत दोतोर आसा इंजिनियर आसा आनी कोण कोण आसा हांव नांव घेना ताका विचारा आनी ह्या लोकांनी 800 स्क्वेअर मिटर प्लॉट सिनियर सिटीजना खातीर घर बांदपाक केल्लें हें घर कोणा खातीर आशिल्लें जे कोण आपल्या घरा आपली भुरगीं त्या आवय बापायक सांबाळना त्या भुरग्यां खातीर हें घर बांदपाक फुडें सरता आतां हें घर जावपाकूच जाय की नाका हें आमी ठरोवप पंचायतीन ठरोवप आमी ठरोवप जेन्ना हे लोक आज रिटायर जाल्ले लोक फुडें सरता आनी समाजा खातीर कितें करता आनी हेल्प जाय म्हणटा जाल्यार तांकां आमी हेल्प करप ना आनी त्या एका हेचेर तांचो प्लॉट आज 39 पास जालो आनी पयशे दिल्या काय विचारा कोणाक आंदोलन केलें म्हणून जालना आंदोलन कित्याक करपाक जाय सिवरेजी आंदोलन कोणीच करपाक जायना कारण तें सांडपाणी आसता पळय तें आमच्या घरांतल्यानूच वता म्हज्या घरांतल्यानूच वता म्हज्या किचनांतल्यान वता म्हज्या टॉयलेटल्यान वता म्हज्या ल्हानी घरांतल्यान वता आनी ते सगळे गांवां वता आनी सिवरेजीचें काम करप हें खरेंच मोठें काम कारण खंयच जायना तें काम आमी करता आमी हें लक्षांत दवरपाक जाय हांव हें कित्याक उलयतां आज बुजुर्ग लोक हांगा आसा आनी देवळाच्या सान्निध्यान त्या खातीर उलयता आनी अश्यो बऱ्यो गोश्टी ज्यो आसा ह्यो समाजांत करपा खातीर आमी मुखार सरपाक जाय ताका योग्य आदार दिवपाक जाय कोण तरी येता 5 कोटी घेता आनी हें आंदोलन उबें करता आमकां खबर सुद्दां नासता तांकां हे पयशे घेवन मोकळे जाले थंय कितें आनी आमचे सारके मनीस कोणा हेल्प करता पळय तांचेर मागीर अशें अरिश्ट येता हांव अरिश्टूच म्हणटा कारण आज कितलेशे प्लॉट आजून उरल्यात थंय बरोबर 56 प्लॉट अजून म्हणजे माहिती प्रमाणे उरल्या कारण तांचेर अरिश्ट आयले कारण ते पिन एक पयसो काडून ह्या लोकांनी प्लॉट घेतिल्ले तांणी 10 वर्सां पयलीं आनी ही सत्य परिस्थिती आसा आनी आमी विसरता कारण ते आमचे कोण नासता समाजांत एकामेकाचे भावूय नासता आनी त्या खातीर ह्यो गोश्टी जाता आनी त्या गोश्टीचेर आमी विचार विनिमय करचे अशें मना पसून उलयता आनी म्हजी 2 शब्द